0 20 B, LQ number 20 C, हे दोन्ही नंबरान हो 39 एचेर आहलो. करेक्शन केला काय ना तो हांगा सब ज्युडीस म्हणून घातला आनी सगळो क्वेश्चन मार्क घातला. कितें कितें? आता सेक्शन, राव युर मातसो, तितून अशें घातला, अंडर रूल 38 म्हणटा, आमी दिवपाक शकना डिटेल. केन्नाचो प्रश्न? फाल्यांचो. ए, तूं फाल्यां काड न्ही. ना ना ना, स्पीकर, स्पीकर सर, दुसरे अल्स्टार आसा कित्याक फाल्यां काडपाचें. सगळें चालूच आसा. स्पीकर सर, अल्स्टार प्रथा आमी एका BSc प्रश्नाक अल्स्टार, अल्स्टार एलक्यू BSc speaker ना बोलयल्लें. राव, अल्स्टार LQ number 127, 134, हे दोन्ही क्वेश्चन. एक क्वेश्चन आहलो, TCP clearance given in Shirgaon village. हांगा आमच्या विलेजीन क्लियरन्स दिला काय म्हणून. नाही, स्पीकर सर, मागीर हे functioning- answer functioning of- हे सगळे सब ज्युडीस स्पीकर सर, जावपाक शकता. फंक्शनिंग ऑफ बोर्ड. सद्या सेम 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 कितें फंक्शनिंग ऑफ टीसीपी बोर्ड होय सब ज्युडीस म्हणून दिला. स्पीकर सर, हो हो डिपार्टमेंट खंयच्या डिपार्टमेंटाचो? TCP department. TCP TCP कितें डिपार्टमेंट. जालें? आन्सर दिलाय ती भायर. स्पीकर सर, हो डिपार्टमेंट सब ज्युडीस जाला. डिपार्टमेंट सब ज्युडीस, सब ज्युडीस डिपार्टमेंट हो. हेका नाव सब ज्युडीस दवरुया डिपार्टमेंट प्रत्येक. आनी म्हाका सांग, functioning of TCP board, speaker. प्रश्न फाल्यांचो, तेका जाय जाल्यार हो ना ना, स्पीकर सर, म्हाका रुलींग जाय न्हू. हय सर, रुलींग जाय म्हाका. स्पीकर सर, म्हाका रुलींग जाय, फंक्शनिंग ऑफ टीसीपी बोर्ड. स्पीकर सर, स्पीकर सर, म्हाका रुलींग जाय, म्हाका रुलींग जाय तुमचे कडल्यान. सबसिडीज दिला, हे कितें स्पीकर सर? स्पीकर, स्पीकर, रुलींग दी. ना ना, रेज न्हू आतां रुलींग आमकां फाल्यां प्रिपेर करूं नाका स्पीकर सर. तुम्ही instruction दिया. रुलींग दिया किंवा रिप्लाय PSI तुम्ही इन्स्ट्रक्शन दिया तर मेळोंक ना आयज तरी उत्तरां दिवपाक. Reply दिवचो. इन्स्ट्रक्शन दिया. तुम्ही सांगा. हांव इन्स्ट्रक्शन दिता. Okay, thank you. Yes. Speaker sir,